हांव देविदास शंकर आमोणकर इनफ इज इनफ कोर कमिटी मेंबर। एक आज हांगा घडीत अशी घटना घडलेली आसा। आझाद मैदान आझाद ना हे सरकारान परत एकदा दाखोवन दिल्लें आसा। आयज हांगा कारापूर सर्वंटचे जे आंदोलनकर्ते आसले ते येवन आज 18 जूनाचो हो जो दीस आसा तो मनोवपा खातीर ते हांगासर येयल्ले, पूण तांकां आझाद मैदानार येवंक दिलें ना। सरकार तांकां कित्याक भिलो काय सरकार आपल्या कर्मांक भिलो तें कळोंक ना। पूण दुर्दैवान ह्या सगळ्या आमच्या कारापूर सर्वंटच्या जे नागरीक आसा तितून भुरगीं आसा, जाणटीं आसा आनी आमचे तरणाटे भावूय आसा जे आपल्या हक्का खातीर झगडटा। तांकां सगळ्यांक व्हरून ओल्ड गोवा इलिगली बेकायदेशीर रित्या हांगासरल्यान अटक करून घेवन गेल्या, तांचो कसलोच गुन्यांव नासतना। सो आझाद मैदानार हो जो एक उलो दिल्लो आमी की आयज हांगासर येवन आमी आमचें आंदोलन करतले आनी निशेध व्यक्त करतले। सरकार जे लक्ष दिना थंयसर इतले दीस आंदोलनाक बसलेले आसा तेंचे त्या एक आवाहन करता हांगा इनफ इज इनफच्या तर्फे आमचो ह्या सगळ्या लढ्याक पाठिंबो सातत्यान आसा। आनी आतां हांगासर तांकां न येवंक दिल्ल्या कारणान तांकां व्हरून थंय ओल्ड गोवा पोलीस स्टेशनाचेर थेयल्ले आसा। आनी अशी एक विनंती आसा जे कोण हांगा येवपाचे आसले ते सगळे मित्र आमचे जे आसा तेंच्यांनी ओल्ड गोवा पोलीस स्टेशनाचेर येवचे आनी ह्या सगळ्या आमच्या भाव भयणां थंयसर जेंकां आडोवन थेयला तांकां पाठिंबो दिवचो। एक्चुअली तांकां आतां ते वच म्हणटाले, पूण आमच्या आंदोलनकर्त्यांनी तांकां सांगलां की खंयच्या कायद्या सकयल आनी कोणाच्या ऑर्डरीचेर तुमी आमकां अटक केली ते आमकां ऑर्डर दाखया आनी आशिल्ले तशें आमकां व्हरून आझाद मैदानाचेर सोडा म्हणून। तो पर्यंत आमी हांगासरल्यान हालचे ना ही भुमिका तेंच्यांनी घेतलेली आसा। आनी तेंचे ते भुमिकेक पाठिंबो दिवपा खातीर सगळ्या गोंयकारांक सगळ्या हांकां सपोर्ट करपी सगळे आमचे जे भाव आसा भयण्यो आसा तांकां विनंती करता की तेंच्यांनी ओल्ड गोवा पोलीस स्टेशनाचेर येवचें। देव बरें करूं।